नमस्कार, हांव एडवोकेट शैलेश गांवस, सोशल वर्कर. आयज इब्रामपूर आसा. इब्रामपूर तुम्ही पळोवंक शकतले. एक ट्रक हे आमच्या गांवकारांनी आडून दवरला आणि तो आडयला कित्याक हे म्हाजे पेक्षा बरे तुका ते गांवकारीच तुमकां सांगूंक शकतले. पयलीं तांकां एक्सप्लेन करूनी आमच्या कडेन दावस्कर बाब आसा, गांवस बाब आसा, हो आमचो श्रीपाद हळदणकर आसा. तुमचें नांव कितें? संजय. आमच्याकडे हे गावातले लोक आसा. ह्या लोकांनी हांगा एक क्रशर आसा, तेजो ट्रान्सपोर्टेशन आसा पळय तो ब्लॉक केलेलो आसा. ह्या लोकांचे अशें म्हणणे आसा की टाइम टेबल पाळिनासतना खंय हांगा जो हे आसा कॉरी आसा ती खंय ब्लास्ट करता आणि ह्या कारणान खुबश्या लोकांच्या घराक खंय क्रॅक पडलेले आसा. हे सगळे एक्सप्लेनेशन तुमकां सध्या गांवकारूच करतले. तूं माझे नाव सुधीर दावस्कर. हांव हांगासरलो इब्रामपूरचो रहिवासी. गेली 2 वर्सां पयलीं, तेच्या पयलीं 10 वर्सां पयलींच कॉरी चालू आसले, पूण तेच्या उपरांत ते एक 8-9 वर्सां बंद आसले. तेच्या उपरांत हांगा एक कॉरीचो मालक चंद्रशेखर खडपकर म्हणून तेणी ते कॉरी गेल्या वर्सान स्टार्ट केले. आमकां एका वर्सा सांगलें तेणी 1 वर्सच करता मागीर बंद करता. आमी ताका उगीरवले, पूण आतां आमचें कितें आमी जमनीन आमच्या घरा बांदून डेव्हलप केले आनी वस्तू इतले भरून हाडटा, ते लोबरां इतली भरून हाडटा, ट्रक ओव्हरलोड आसता आनी ते ड्रायव्हर बी सामके घेवन टायट आसता आनी ती रोडार येयल्या उपरांत ते लोकांच्या कपाळार पडपाची सुद्दां हे आहा. दुसरें म्हणल्यार गाडी फाटल्यान आसतना 2 व्हिलर इतली डेंजर हे आहा. केन्ना ना केन्ना कोण तरी हांगा गॅरंटीड मरतलो म्हणजे मरतलो. तांकां कितले फावटी सांगले तुमी मातशें कमी भरून हाडात तरी ते आयकना. ओके, एक जालें. पूण जो रोड आहा ताका कनेक्ट करता आमच्या इब्रामपूर गांवांक, त्या रोडार इतलो धुल्लो करता की फुडले गाडयोय दिसना आनी आमचें आतां जे न्यू घर आहा किंवा एक 10-12 घरांक सामकेच त्रास जाता. आमी हो विशय आमी ग्राम सभेक सुद्दां घातलो, पूण ते सरपंच पंचाक कोणाकूच आयकना. तेच्या उपरांत तेणी एक ग्रामसभा जाल्या उपरांत आमकां कितें सांगलें, तो रोड हांव व्हडमिक्स करता म्हणून. पूण तेणी एकूच ट्रीप घालून मातसो रोड व्हडमिक्स केल्ल्यार गेलो आनी सरपंच तांकां कितें केलें आमकांय खबर ना, ते कांयच कळना. पूण जर ह्या माध्यमान जर हो रोड किंवा तेची कॉरी जर बंद जाता जाल्यार आमच्या गांवांतले लोक मातशे खंय तरी सुखी रावतले. हांव श्रीपाद हळदणकर. हे सगळें चल्लां पळय, एनवायरमेंट कितें तें धरूंक ना, सगळे काबार करून रोयला. आमच्या स्वताच्या घराक किराळे पडलेले आसा. रस्ते वचोन गेल्यार फुडें गाडी चलोवपाक मेळत, गोंयान धूळ वयता, हितून सीक पडटा. म्हाजी आई सोडा आतां सीक आहाय पळय, हे धुळीक लागून दमाचे जाला ताका. हे सगळें हेच चल्लेलें आहा. फूल अणखण्या गांवा पर्यंत वयशी जाल्यार 8:30 पर्यंत रातच्या क्रशर चालू पडटा. 8:30, 9 पर्यंत क्रशर चालू आसता. तांकां टायमींग कोणी सांगी सुद्दां ना. आनी ते पंचायती आयकना. ते आमकां तुम्ही जाता ते करून घ्या म्हणटा, सरळ सांगता. जाल्यार कितलो हानिकारक आसा तेन्ना अशी वयर शेड घालनासतना व्हरप म्हणल्यार रस्त्यार व्हरप? पळय सर, कशें फातर जर पडलो कोण माथ्यार पडूंक शकता न्हू, कोण मर शकता. कोण लेडीज कोण चलयता आनी कोण चलयता, गाडये चलयता, कोण जाणटे आसता चलोवपी, तांकां कितें खबर आहा. फातर पडलो जलोन पडून मरो शकता ते. तांकां कांयच पडलें ना. निदान नेट तरी वयर मारूंक जाय, लोड कमी आसूंक जाय. हे तुम्ही म्हणले की 1 वर्स करून चालू करपाक तुम्ही तेंच्यांनी गांवाकडे परमिशन मागलेली. आता कितली वर्सां जाली चालू आसा म्हणून? 2-3 वर्सां. आनी सो ताका हांवें जेन्ना विचारलें तर तो म्हणटा हांव पंचायती कडल्यान 5 वर्सांची परमिशन घेतली, पूण कालचे ग्रामसभेक ते सरपंच सांगता ताका आमी खंयचीच युनिवर्सिटी दिवंक ना आनी ते लिगलूय ना. आनी मायनिंगेचें कितें परमिशन मेळना तेंचे कडेन? ना, कितेंच ना, इल्लीगल, सामकें इल्लीगल. आयज हांगा हांव पावपाचें बी रिजन हेत. म्हाका अशें आयकोंक आयलें की हांकां परमिशन कसलीच ना. तर म्हाका विचारपाचें आसा, हे जे पोल्युशन आनी ही जी दादागिरी आयज गांवांनी सुरू जाली. अतें घर दिसता तुमकां, अथंयसर एक घर दिसता पळय, हे सायडीच्यान पळयात एक घर दिसतलें. त्या घरान एक जाणटी बायल आसा. यांच्या ब्लास्टाच्या आवाजान खंय तिका अटॅक येता रावलो. हांगा खुबशीं घरां आसा ज्या घरांक ह्या ब्लास्टाच्या आवाजांनी क्रॅक पडले. रस्त्यार म्हणटा ते तुमकां मातशें म्हाज्या वांगडा जर फुडें जाल्यार हांव सारकें क्लियर करता. आता ह्या ट्रकाचेर ओव्हरलोड पळोवपाचो तुमी, म्हणजे खंयच्या लेवलाचेर इलिगलिटीज चल्ल्या पळय ती तुमकां हांव दाखयतां.
ह्या ट्रकाचो ओव्हरलोड पळय, फाल्यां जर येतलो एक गुणो हो येदो व्हडलो रॉबर आहा तो येदो व्हडलो, जर खंयच्याय आमच्या प्रमाणीक जो गोंयकार आसा, जे हांगा रावपी जे गांवकार आसा, त्यांच्या तकलेर पडलो आणि जर त्यांचो जीव गेलो तर पंचायत रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली हेची? पंचायतीक जेन्ना ग्रामसभेन दावस्करान जेन्ना प्रश्न केलो तर पंचायत सांगता त्यांना खंय पवरी चलोवपाक किंवा हो जर मायन चलोवपाक परमिशन दिलेली ना. सो आयज म्हाका डाऊट येता, पंचायतीन जर तांकां एनओसी दिलेली ना तर मायनिंग डिपार्टमेंटान दिल्या ही खेज्या वयल्यान. आणि असल्यो इलिगलिटीज चलता गोंयान, कारण खबर ना, ह्या एकदम गांवच्या कोपऱ्यान कोण पावना. आयज ही न्यूज जेन्ना म्हाका कळ्ळी म्हणून म्हाका आयज हांगा येवचो पडलो पळोवपाक की हें चलना कितें काय म्हणून. इतकेच न्ही तर हांव तुमकां रस्त्याची परिस्थिती आयज दाखयतलो आनी फुडें वचोन लोकांच्या घरांक क्रॅक कशे पडल्या ह्या इलिगल एक्टिविटी खातीर ते हांव दाखयतलो. जाल्यार पंचायतीन तेंच्यांनी बंद उडोवंक जाय काम न्हू? हय, काम बंद उडोवपाक जाय. आयज एक्च्युअली गरज आसा सगळ्या लोकांनी जागे जावन फुडें सरपाच्यो. पळय, जर परमिशन्स आसा आनी जर लिगल आसा जाल्यार एक्च्युअली कोणाक ऑब्जेक्शन आसूंक जायना. पण जे आमकां आयज समजून हांगा आयलें आनी ज्या पद्दतीन ते लोक ऑपरेट करता ह्यो पद्दती पळयत जाल्यार ह्यो कायदेशीर पद्दती अशें दिसती पडना. कारण आमी आत्तां ट्रक पळयले जे ट्रान्सपोर्ट करता ते, थंयसर लोकांनी आडयलेले ट्रक पळयले, ओव्हरलोड भरलेले आसता, रस्त्यार सगळो धूल जाता. पण जर ते रोबर पडले सकयल, बायक भोंवता न्हू, भुरगे भोंवता हांगा, आनी जर कोणाच्या जिवाचे बरें वायट जालें जाल्यार ही पंचायत रिस्पॉन्सिबल काय जरी ती मायंड आसा, क्रशर आसा तो रिस्पॉन्सिबल. आणि कितली वर्सां जाली तुम्ही त्रास भोगताय? जाते 20 वर्सां तरी. 20 वर्सां. अशें ट्रान्सपोर्टेशन करतना ताका धांपीना आनी असो म्हणजे एक टनाची गाडी आयज 2-2 टन घेवन वयता, रस्त्यार जालो हांगा दुसरो पर्याय ना. आयज म्हाका सांगूनशें दिसता ट्रॅफिक पुलीस खंय आसा, ट्रॅफिक पुलीस खंय आसा हें तांकां एक्च्युअली काय करपाक जाय. ही परमिशन आहा काय महाराष्ट्राच्या गाडयेक करता काय मातशें गव्हर्मेंटान हेजेर लक्ष घालचो. हांगा पंचायत बॅकडोर ज्यो एंट्री दिता पळय, सरपंच बापायचो फात तसो जो लायसन्सा किंवा परमिशना वाटत फिरला पळय, ही शिटकावणी आसा. फाल्यांच्या भितूर जर हें बंद जायना तर मागीर पंचायतीक म्हाज्या प्रश्नाची उतरां दिवची पडटलीं.